मिसाची बेटीक सुरवात दिवंक सगळ्यो उबी रावया. मोगाच्या बाबा भयणीनो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक हे मिसाची भेटींत आमी किरीत भाशेन ही मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटयता. केपें वारादांत आशिल्ल्यो सगल्यो फिरगोजां खातीर मागता. अदीक करून पारोडा, केपें आनी आंबावली ह्यो फिरगोज्यो आयज हे मिसाची भेटींत वांटो घेतात. तांचे खातीर आमी मागता. आनी जायतीं जाण हांगासर आपल्यो गरजो मागणी घेवन सान फ्रांसीस सावेराचे पांयांशी आयल्यांत. आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी ताचे सरशीं दवरून जेजूक आमी ती उबारुया. कितें भाशेन मीस करचे आदीं ते भयणी आयल्यो आनी सांगूंक लागल्यो आमकां फोन आयलो फादर कोण बरो ना, गंभीर परिस्थितींत आसा. हे मनशाचे बरे भलायके खातीर मागुया. जायतीं जाण आमची भावा भयणी बरी नात, पिडेंत आसात, तांचे खातीर मागुया. आनी तुमच्यो आनी आमच्यो सगल्यो गरजो एकठांय करून मिसांतल्यान त्यो बापाक ओंपुया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. मोगाच्या इश्टानो, जेजून आमकां एक व्हड देणें दिलां तें म्हणल्यार खुरीस. पाप सायब फ्रांसीस खुर्सा विशीं अशें म्हण खुरीस आमी मोगान वेगयता तेन्ना तो आपल्या बाराबर दूख हाडिना, पूण संतोश हाडटा. आमच्या सोडवणेचो संतोश. खुरीस जी लोजेची खुणां आसली ती जेजू जोयताची खुणां करता. बागयोन फ्रांसीस शावेरान आपले मिसांव खुर्साक वेंग मारून सुरू केलें आनीक आपल्या हातान खुरीस घेवन उमेदीन आनीक मोगान जेजूच्या मिसावाक कान मारली. पूण आयज पासून जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमच्या देसांत आनीक राज्यांत जायत्यो आडखळी आनीक पिडापीड भोगच्यो पडटात. असल्या वेळार आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक, मिशनरांक आनीक क्रिस्ती भावा भयणांक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन ह्या मिसावांक उमेदीन आनीक मोगान कान मारूंक त्या जेजूची कृपा मागतना आमच्या धर्म प्रांतांत तरणाट्यां पासत वावुरतल्या डायोसिजन यूथ सेंटर हाचो वावर उर्बेन फुडें वचूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो ही कल्पना मनान धरून मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना जायते फावटी आमच्या जिवितांत खुरीस आयल्यात तेन्ना, दूख आयलां तेन्ना, पिडा आयल्या तेन्ना आमी देवाचेर परतल्या. आमी अनभावार्थी जाल्यात. सायब आमकां बोगोस म्हूण मागून सगल्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बोगसणे मागून आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो प्रात हो म्हजो प्रात हो म्हजो ओडोडो प्रात हे पासत बेगीन सदां सांगपार मरी सगळे दिवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परादेव लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता आनी सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सुमया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर, सोमया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींतान उबारचो आनी ताणें कोर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटां आनी हे संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताचे सांगाताक तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तेच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो तोरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावून तो कालतो जालो. मोरोपुर्यान आनी कुर्सार मोरोपुर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हड नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिंबी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रोचनेन परगडचे. देवाचे उतोरये. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजांतावन ताचेशी परतताली. तेन्ना देव आपले कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब
तोंडापुरते मात ते तांचे उलोवप, तांच्या ओंठाची उतरां फोटकिरी, ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली, ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब पूण आपले व्हडे कोनवालायेन तांचे पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब शुभ वर्तमानाक उबी रावया. सुम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदन मोहिमा, स्तुती दिनवास तुका. तुज्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्विसपूर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदोम्याक म्हणलें, स्वर्गार तो देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुताक बगोर कोणूच स्वर्गार चोडूंक ना. जसो मोजिसान ओरोण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास येवतल्या सोमेसांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास येवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबणानो, किरीत भाशेन भावार्थान आमी हे नोवेनाक भाग्योन फ्रांसीक शावेराचे आयलोलीं आसात. आनी किरीत भाशेन आयज आमी हे खुर्साचेरूच नदर आमची भोंवडायता. आमी जायते फावटी हें म्हणलोलें आयकलां, कांट्या वेळी गुलाब ना, कोश्टा वेरेन मुकुट ना, आनी खुर्सा वेळी जोयत ना. आनी हेंच हांव म्हणटा आसतना आनी आयज हे वाचपाची नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास येयलो. कांय दीस फाटीं जेन्ना आमी जाणट्यांक पिडेस्तांक कुमन्यांव दिवंक वेता तेन्ना गेल्ले कडेन एक अस्तुरी अशीच बेड रिडन बेडार पडलोली आसलोली आनी तिका एके भाशेन कॅन्सराची पिडा जालोली. आनी अशेंच उलयता आसतना कुमन्यांव दिवन जालो म्हणटकूच थोडोच वेळ हांव तिच्या सांगाता बसलो तेन्ना हांवें तिका म्हणलें, आंटी तुका जाय ते त्रास पडटात आसतले न्हय, किरीत भाशेन तुका जाय तें भोगचें पडटा. आनी तेन्ना ही अस्तुरी जाणटी अस्तुरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर अचोय म्हजे लागीं खुरीस आसा आनी हांवें उशाच्या सायडीनूच दवरला. जितले फावटी म्हाका कोश्ट येतात आनी आडकोड जाता एक एक फावटी तेन्ना म्हजी नदर हांव हे खुर्साचेर घालतां. आनी जशें जेजून हे खुर्साचेर इतले कोश्ट भोगले हे नियाळ्ळ्या उपरांत म्हजे कोश्ट म्हाका उणें जातात. एके भाशेन मोगाच्या भावणानो तिची उतरां आमकां सगल्यांक एक बोळ आनी घोटाय. मोगाच्या भावा भयणानो, भाग्योन फ्रांसीक शावेरान हेंच कितें आपल्या जिवितान केलें.
हेच कुर्साचेर नदर मारून उमेदीन मोगान हे मिसांव आपणाक दिल्लें तो खांद मारूंक तो वावुरलो. व्हडी उमेदीन देवाचें उतर ताणें परगोडलें. आयची वाचपां आमकां हेच दिशेन वतात. कितें भाशेन पयलें वाचप भाग्योन पावलो फिलिपकाराचे चिटीन बरोवन आमकां हेंच सांगता. जेजू इतलो खालतो जालो की आपल्याकूच ताणें आमकां भेटयलो. आनी शुभ वर्तमानान आमी हेंच कितें आयकलोलें आसा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आपल्या एकल्याच आपुरबायच्या पुताक ताणें आमकां ओपून दिलो. आनी हेच पुतान खुर्सार रोगत व्हरून मरण सोंसून आमकां एके भाशेन सासणीक जिवीत तारण फावो केलें. मोगाच्या बाळांनो, आयज आमी हेच खुर्साचेर नदर मारता आसतना हींच उतरां खुरीस हेंच उतर घेवन आमच्या जिवितान आमी कितें तरी घेवया. पयली सुवातेर की जेजू खालतो चाकोर जालो. सो पयलो संदेश आमी घेवया. जेजू भाशेन आमी खालती जावया. देवान कडेन आमकां जाय तें दिल्लें आसा, पूण आमी उगडा सोरया हें जरी तर म्हाका आनी तुका फावो जालां देवा कडल्यान येयलां. सो त्या पासत गोरवान उडोंक न्हय, पूण खालतिकायची मनशां आमी जावया. दुसरे सुवातेर एज जेजून जाय तो हुस्को दुसऱ्या सोवें दाखयल्लो. आयज जेजूची नदर मारता आसतना भाग्योन फ्रांसीस शावेराची नदर मारता आसतना हुस्क्यान भरलोलीं मनशां आमी जावंक आमकां आदार मागुया. तिसरे सुवातेर उदारपणान जिवंक. आयज जरी तर दिसाचें हें वाचप आमी आयकलें, एक गरीब विधवा आपणा कडेन आसा तितलें धर्म पेटयेन घालता. तेच भाशेन हांवें आनी तुवें आमकां चिमटो लागोसर उदार मोनाची आनी काळजाची आमी जावंक आमकां कृपा मागुया. आर म्हणटा आसतना रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आमकां तरेतरेच्यो जबाबदाऱ्यो दिल्ल्यो आसात. एक आवय कशी, एक बापूय कशी, भुरगीं कशी, तरणाटी कशी, तरेतरेच्यो जबाबदाऱ्यो ह्यो हांवें आनी तुवें खुर्साचेर नदर मारून बरे भाशेन पाडूंक आमकां आदार मागुया. लेट अस टेक इन्स्पिरेशन फ्रॉम जीजस एंड सेंट फ्रांसीस झेवियर. भाग्योन फ्रांसीस शावेर आमकां एक देख आनी नमुनो जालो. ताचें इन्स्पिरेशन आमी घेवया, स्फूर्ती आमी घेवया. जशें ते जियेले तेच भाशेन हांवें आनी तुवें जिवंक आमकां कृपा मागुया. आनी सर शेवटी जेजू सेवा चाकरी जेजून केली. सेवे चाकरीचो तो नमुनो जालो. हांव आनी तूं खुर्साचेर नदर मारता आसतना आमी सेवे चाकरेची मोन आनी काळीज आपणावंक सेवा चाकरी आमी आमच्या बरोबरच्या करूंक आमकां कृपा मागुया. हो स्वामी जेजू क्रिस्त जो खुर्सार मरून आमकां सोडवून फावो केली, तो थोड्याच वेळान हे आल्तारार हाजीर जातलो हे उंड्या सोऱ्याच्या रुपान. ताचीच कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. पयले सुवातेर खालतिकायची मनशां जावंक, दुसऱ्या सोवें हुस्को दाखोवंक, उदार मोनाची काळजाची आमी जावंक, जबाबदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची सांबाळूंक, दुसऱ्या कडल्यान आमी स्फूर्ती घेवंक चड करून भाग्यवंता कडल्यान, आनी सर शेवटी सेवे चाकरेची मनशां आमी ह्या संवसारांत जावंक आमकां कृपा ह्या मिसान मागून घेवया. सगट आमी उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकलां. देवाच्या उतराचेर कुर्सा वयर आमी नियाळ केला. भाग्योन फ्रांसीस सावेराची देखीन असले खुरीस मोगान आनी उमेदीन आमी व्हरूंक ताचो आदार मागुया. आमच्यो गरजो आसात, आमची मागणी आसात, आनी मागणी गरजो तुमी घेवन आयल्यात ताचे पांयाशी उमेदीन आनी मोगान आनी भावार्थान ह्यो गरजो जेजूक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे वावरा उमेदीन आनी मोगान खांद मारूंक आनी अदीक करून मागण्याचो तेंको हे वावराक दिवंक ते जेजूची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याक विचून काडलेले पोजेची सेवा निस्वार्थीपणान आनीक उदारगतीच्या मनान करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया.
मिसावाच्या वाठारांनी वावर कोत्तेल्या पाद्री माद्री आनी लौकीक मिशनरी जेजूचो मिसावाचो वावर करतना कोश्ट आडकुळे काळजीदारपणान आनी मोगान फुडो करूंक बापाचो सांगात तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोतां तुका. आमच्या 2 प्रांतांत तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतेल्या डायसिजन यूथ सेंटर हाचो वावर सुफोर जावंक तशेंच अदीक आनीक अदीक तरणाट्यांनी जेजूच्या पावलांनी चलूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोतां तुका. क्रिस्ती धर्म परगटणेच्या वावरांत जायत्या गांवांनी क्रिस्ती धर्मा आड पिडापीड दिवपी कांय जमे आसात. असल्या जम्यांच्या मनशांची काळीज मन बदलूंक जेजूची ओळख तांकां मेळूंक बापाची कृपा तांचेर मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोतां तुका. एक घडी बरो राव. तुमी गोरसो घेवन आयल्यांत मागणी घेवन आयल्यांत. हे वेळार किरीत भाशेन तुजी मागणी जेजूक सांग. स्वर्गीच्या बापा, हे आमचे सगळे भावा भयणींनी केलेली मागणी तूं आयकून घे. भावार्थान मोगान उमेदीन ती हांगासर ती आयल्यांत. ही सगळी तांची मागणी. जायती जाण पिडयेंत दुखांत कश्टवता ते खुरीस ती भोगतात. तांचेय खातीर आमी मागता. मागूंक लायिल्ले सगळे भावा भयणीचो उगडास करून मागता. ही आमी मागणी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विश्वासाक सर्वेस्वर मानून घेवं. आमीन. देव आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजू सगले मनशा कुडाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मांडून तूं घे. सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसून आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया.
Sorvespera पवित्र बापा सोर पदवेदारान ससनाचे देवा सोरकाणी सोरताईन आमी तुका दिन वसूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सरवण कुर्साचे रुखार तुवें थारायिल्लें रुखांतान मरण उपजली रुखांतान जिवीत उपजोची रुखा वरवीं देंवचार जोयतीवंत जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जोयतीवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तर महिमा वाखाणटा तांचे सांगाती आमचेय ताळे मिळून आमी तुजी इस्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कस मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जादोसणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या खातीर तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया Jesu ami houn lokata ani ekasikle pieta titles pauti tu voi bovaneso ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता नो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर
तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आनी आयज मिसाचे भेटेन सगळीं वांटो घेतल्या पासतूय आमी मागता. तशेंच आयज जेन्ना थोरणाट्यां पासत हो भेटयल्लो दीस तो तांचेय पासत आमी मागता आनी सगळ्या पिडेस्तां पासत आमी कितें भाशेन मागता. अंकवान मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोतीक बागयोन जुसेक, बागयोन दोंबुताक, बागयोन जुदेवासाक, बागयोन फ्रांसीस शावेराक, बागयोन कुसाक आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचेय सांगतात तुजी मोहीमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांत फ्रांसीस सावेराच्या जिवितांत कुर्साची खबर आमी सोगोड जाणात. जेन्ना तो प्रवास करून येता आसतना वेता आसतना मिसांवाच्या गांवांनी कुरीस खंय दोयऱ्यांत पडलो आनी तो मागीर कुरीस कोण घेवन येयलो तुमी जाणात, ती सांगोकूच नाका जाणात. आनी हो कुरीस घेवन येयलो आनी कुल्ली आनी कुरीस मेवलो तेन्ना ओदीक तो मोगान आनी उमेदीन बोल्लो जेजूचो वावर पोरगोट करूंक. तुजे आनी म्हजेय जिवितांत जायते कुरीस आसात. कुर्साच्या बाराखाल आमी पोट्टाव जायते पावटी पूण आमी थंयसरूच रावना, आमी उठ्ठाव. कुर्साक आमी पळोवया देवाच्या उतरांत आयकलां. म्हज्या जिवितांत कोस्ट येतात, दूख येता, पिडा येता, ओरचोडी येतात, कुर्साचेर नदर मार आनी तूं आनी हांव मोगान आनी उमेदीन भरून दी कुर्साक फुडो करूंक. आनी तेच कुर्सार उमकोळलेल्या जेजून आमचे सोरवंडारांनी मागणी दिलां. हेंच मागणी बाबर्थान धीर घेवन एकामेका पासत मागून सोगोट बाराबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तुजी संस्कारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस ताणें आमकां तेणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीचे सुखाक आनी आमचे सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्म दुदांक म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दीस घाल आनी तुजी कुशे परम तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवत चलयताय ससनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसून एकामेकाक मोगान जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमची काकूल कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमची काकूल कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो पडे सुमी जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या काळजान येता. ताका घेवन
घेवंक फुडें सरतात भावार्थान तितली आमी सगळोच सुभागी सुम्यातून मशनचे म्हाका पावना पूण तुझ्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांनीच कोमिन्याव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. कोमिन्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिझम संस्कार घेतला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावा. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज़म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. आमचे दोळे धांपूया आनी हो गेपोन सांबाळुया. काळजान शिवलेल्या जेजूचे आसने अनुभवुया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता
कुर्सार उमकोलतना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सार तान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां तुवें बोल्ल्याय तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणांक तुजे सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुज्या लागीं काल्तिकायेन मागता जेजू जो जियेतायन राजवो चलयताय ससनाच्या ससनांक बसुया. आयची मिसाची भेट सोमरमलोल्या पाद्री जॉर्ज रातोस आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री पिटर डिसोसा हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 3रो दीस. दिसपोट्या मिसांची मांडावळ हे भाशेन सकाळीं पयले मीस 6 वाजता, दुसरे 7:15, तिसरे 8:30, चौथे 9:45, पांचवे 11 वाजता. सांजेचे पयले 3:30 वाजता, दुसरे 5 आनी निमणे इंग्लिशान 6:15. तशेंच येता त्या वर्साक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेची दाखोवणी करतल्या. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. कुमसाराक तुमच्या बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 6 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतात थंय आमचे दियाकन भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करूंक जाता. 29 तारखेर पिडेवंतांचो दीस. तर ह्या दिसा पिडेवंतांचेर दीसभर मागणें आसतले. एके आमचे भयणीक अपघात जावन रोगताची गरज आसा. ही भयण मोरगांव हॉरिझॉन हॉस्पिटलांत आसा. तिका 3 O पॉझिटिव्ह डोनर जाय पडटले. उपकार मागता कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार ताणें बेगीनूच आमचे लिटर्जी टेबला लागीं संपर्क करचो. सगळीं आमी निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. बाबा भयणीनो, आमचे दियाकनान आमकां दिनवासना केपेचे वारादारांत आयिल्ले सगळे यादनिकांक आमी दिनवासता. फाल्यां उरलेल्यो इगरोजो केपे वारादारांच्यो हाल्या येतल्या तेमचे खातीर आमी आयज मागलां. आयज आयल्यात केपें, पारोदा, आंबावली सगळे फिरगोजकारांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पाद्रीगारूय बी आसात. फादर कालिस्तो, फादर जेकोस्ता, फादर पिटर आयचें प्रवचन केलां आनी आमचो इश्ट फादर इजिदोर आमचे बराबर मागूंक तुमी आयल्यात. तुमकां दिनवास. आनी आमचो मुदूर ताळ्यांनी पाड्डेचो खोयर फादर अविनाशान हो केला. तांकांय आमचे दिनवास. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसून आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगान उमेदीन कुर्साक येतेल्यांक फुडो करून भाग्यवंत फ्रांसिस्काचे विनोनेन जेजूच्याच नांवान तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगातान करूया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो
आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासताव. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागताव. सोनेकल्यान आपणाक जाय ते मागणे हांगासर करचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागताव. आनी सोपटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणताव. आमेन.